बेस्ट युनिक फोटो एक बरो दीस दी एका आस्थापनाचें उद्घाटन आसा आनी तें आस्थापनाचें उद्घाटन आमच्या सान्निध्यांत जावपाक जाय. हांव म्हटलें दीस तूं ठरय तो दीस हांव दिता तुका आनी त्या प्रमाणे ताणें 2-3 दीस काडले. पयलीं काडलो 17 खंयची तरी तारीख फाटल्या म्हयन्याची. पूण त्या दिसा ताणेंच सांगलें येवन की आजून थोडें काम उरलां तो जावचें ना म्हणून. म्हज्या मनांत सुद्दां नाशिल्लें ताणें अशें कितें हांगा केलां जाचो फायदो सगळ्या फोंड्या वाठारांतलोच न्हय तर सबंद गोंयकारांक जातलो इन फ्युचर. आनी आयले नंतर आज म्हाका तें कळ्ळें की एक्झॅक्ट ताणें हांगा कितें केलें. आनी म्हाका अभिमानान सबंद कुटुंबाचें मन पसून हांव अभिनंदन करतां. मित्रांनो, गोंयांत एकत्रीत कुटुंब पद्दत आसा. खुबश्या गांवांनी ही अजून आसा, खुबश्या घरांनी आसा. आनी जेन्ना एकत्रीत कुटुंब पद्दत आसता तेन्ना तें घर केन्नाच फाटीं पडना. हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी ताचें उदात्त उदाहरण म्हणजे सूर्यकांताचें कुटुंब. 5य भावंडां मिळून मिसळून रावन तांच्यो सौभाग्यवती आसूं किंवा तांचे मिस्टर आसूं ह्यो सगळ्यो घरांत एकामेकाक हाताक हात घेवन मुखार सरल्यो. म्हणूनच आज येदें व्हडलें आस्थापन आनी येद्यो व्हडल्यो गोश्टी तुमच्या मुखार हांगा दिसता. अशें खूब जाणां कडेन गजाली आसा, जमनी आसा, पूण ते करूं शकना. कित्याक भेदभाव आसलो की ह्यो गोश्टी जायना. आनी त्या खातीरूच तांचें मन पसून हांव अभिनंदन करतां. कारण सगळे भाव भयणी एकत्रीत आसले शिवाय घरच्या जमनी डेवलप करून अशें सुंदर आनी चमत्कारीक, हांव चमत्कारीक म्हणटा, तयार करप हें मोठी अभिमानाची गोश्ट आसा. आज ताजे बरोबर जांचो आमी हांगा सन्मान केलो तो बाब आर्किटेक्ट बाब जयेश फडते, ताजे बरोबर जांणी कंस्ट्रक्शन केलें ते बाब पाटील दोनी, त्या नंतर प्लंबर, टायल्स फिटर, अशा सगळ्याची जाणीव ताणें दवरली. कारण ताका माणसां जोडपाची एक आवड आसा. सूर्यकांत हो असो मनीस की ताका माणसां जोडपाची आवड आसा. आनी ज्या मनशाक माणसां जोडपाची आवड आसा तो आपल्या गोड भाशेंत, जशें दोतोरान म्हळें की कोवीड जालो तेन्ना ताजो फोन आयले बरोबर ताका सांगचें पडटालें. तांकां अशें सांगपाक जातालें की कोविडांत आमी कांय पळयना म्हणून, कारण खुबशे दोतोर पळयनाशिल्ले. वायट दर्शे न्हय पूण सत्य परिस्थिती आशिल्ली. आनी त्या खातीर सगळे भिताले, इन्क्लुडींग डॉक्टर्स,
आणि त्या वेळार सुद्दां तांणी मार्गदर्शन करप हें इम्पॉर्टंट आशिल्लें आणि ते सूर्यकांत स्वता फोन करून आपल्या घरचे फॅमिलींतले लोकांक योग्य उपचार कशे मेळटले हें पळोवपाचें काम त्या वेळार ताणें केलें. आणि हाका लागून एक एकत्रीत कुटुंब पद्दत कित्याक जाय हें आमी ठरोवपाक जाय. आज खुबश्या कुटुंबांत भाव भावा कडेन उलयना, भावजय दुसरे भावजये कडेन उलयना. अशी पद्दत आमच्यांत निर्माण जाली. ती कित्याक जाली? कारण ताका कारणां खूब आसता आणि ही कारणां जर आमी सोदलीं जाल्यार तातूंतल्यान खूब आमकां बऱ्यो गोश्टी दिसपाक लागतल्यो. फॉर एग्जाम्पल, ज्या एकत्रीत कुटुंब पद्दतीन भुरगीं तांणी एक लक्षांत तुमी हाडलाले हांव नकळो, सबंद घरांत संस्कृतीमय वातावरण आज ती वाडली म्हटली. आतां हें कित्याक जालें? कारण प्रत्येकाची भुरगीं मोठी जाता आसतना तांचेच जे पालक आसा, मागीर ते काका आसूं, मामा आसूं किंवा इतर आसूं, तांच्या हाता सकल ही सगळीं भुरगीं घडलीं आणि तांच्यान उलोवपाची सुद्दां जी पद्दत आसा पळय ही वेगळी आसा. हे एकत्रीत कुटुंबांत मेळटा. नाजाल्यार खंयचो तरी एक कामगार वर्ग आसता आणि तो येता आणि ताजे कडेन जेन्ना भुरगीं आसता तेन्ना ताज्या तोंडांत खंयची भाशा आसता जी कामगार जे घरांत करता, काम करता, ताच्या तोंडांत जी भाशा आसता ती भुरग्याच्या भाशेन. बरी सांज आवडटा. हांव शुभ्रा नायक. ह्या प्रसंगाचेर उपकार मत प्रस्तावित करपाक हो व्हडलो भोवमान अशें म्हाका दिसता. पयले हांवूय तांकां फाटले खूब तेंपाक वळखता. कारण सूर्यकांत भाऊ, पांडुरंग बाब, वेंकटू म्हाज्या वांगडा पयलीं कामाक सुद्दां आशिल्लो निल्सान, तेन्नाची आमची वळख. पूण आज म्हाका कळ्ळें की तेंची येदी व्हडली फॅमिली म्हणून. कारण अशी कमी थोडीच घरां मेळटा ज्या घरांनी येदी व्हडली फॅमिली आसता. तेजी कडेन 30च म्हटल्यार म्हाज्या हिसपान ते 60च्या कोले आसता फॅमिली तेजी. 30 डबल आसा बारीक सारीक धरलेल्या. हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दितां. कारण असोच एकवट तुमचो उरचो. अशीच तुमचे हो धंदो जो तुमी केला, दुसरो धंदो पयलीं आमी हांगा आशिल्ले जाबायांक फाटले वर्सां, आनी ह्या हितूंक हें आज जें स्टार्ट केलां खूब बरी गोश्ट. सगळ्यांक हेजो फायदो जातलो. रेट चड दवरच न्हू अशें मागता. कारण आमकांय केन्ना आमगेलीं भुरगीं आसतात, बारीक सारीक आमकांय प्रोग्राम करपाचे जर मना येयले जाल्यार आमी हांगा येतले. चड रेट दवरले आमी हांगा येवपाना, स्पश्ट सांगता. हय, ताका लागून आयोजकां कडेन सगळे प्रोप्रायटरां कडेन मागता मातशी आमच्या खातीर तरी बांदोडा पंचायत, कवळे पंचायत, आमची गरीब दुर्भाट पंचायत मातशी गरीब आसा, ताका लागून तांकां खातीर खास सवलत दिवची. आनी म्हाका हांगा ज्या दोन उतरां उलोवपाक